हांव विजयाकूय वयता वयता आसतना सांगता सरकारान बरी जी कामां करता ती बरी करता हेय बी तेणी सांगता केन्ना केन्ना आपल्या संडे डायलॉग्सान सबका साथ सबका विकास हे फुडलें हांव कांय उलोवंक सोदना. खंय तरी 100 एकटो पाड आसतलो. हे ओल्ड दिल्ली आनी न्यू दिल्ली म्हणून तें कंपॅरिजन केल्लें. केपेंचो जेन्ना आमदार डेप्युटी सीएम आशिल्लो तेन्ना केप्यां पुलीस स्टेशन हातांत घेतिल्लें म्हणून तें बरें वयर पावलें आनी तें थंय थंड जालां म्हणून. म्हणजे विजय आयजूय उलयला 30,000 कोटी रुपया सरकाराचेर रीण आहा म्हणून. सरकाराचो क्रिटीक आसतना दिवप म्हणल्यार एक बरें जातलें. आमचे फातोर्डा मतदारसंघात खड्डे रस्त्यार खड्डे ना. फक्त सरकाराचेर फार मारपाचेंच काम करपाचें न्ही. मुख्यमंत्री बरें काम करता तेंय सांगचें. हे कित्याक ना ते तुमी मागीर मुखेलमंत्र्याक सांगल्यार जाता. Station earlier and to facilitate effective policing and delivery of timely service to the general public, a separate police station was notified on 25th September 2017. The police station was inaugurated and was made functional in B-type quarters building by making suitable alteration to the building. The proposal was moved for construction of new police station building and B-type quarters building for police personnel, which was considered positively by the Honorable Chief Minister, and the project was given a green signal by making financial allocation of rupees 20 crore for the project. The upcoming PS building is a ground plus 4-level structure with fully equipped facilities for the police personnel as well as for the citizens, and it is planned as per the model police station criteria. The project also includes 2 structures of B-type quarters with 30 apartments for police personnel, which is a very positive step by the government for the welfare of police personnel and their families. The project is expected to be completed within 1 year and fully operational for citizens of Fatorda in particular and other citizens. आमी जेन्ना सरकाराचे जेन्ना आमी असेंब्ली चलता तेन्ना सरकार उलयता ईज ऑफ डुईंग बिजनेस. आज हे जे आमी पुलीस स्टेशन हातांत घेतात बांदपाक इज अबाउट ईज ऑफ लिव्हिंग. एक म्हणल्यार सेक्युअर लिव्हिंग. हें पुलीस स्टेशन आमी ताकतिकेन तेन्ना जेन्ना हांव सरकारान भितर सरिल्लो तेन्ना ताकतिकेन हें पुलीस स्टेशन आमी केल्लें एक फास्ट ट्रॅक कितें तरी अचिवमेंट म्हूण दाखोवंक. सो तें करतना बिल्डींग रेट्रोफीट केल्ली आनी बिल्डींग तशी ही सेफ नाशिल्लीच. पूण जाता तितलें बेगीन एक पुलीस स्टेशन सुरवात करतले. एक लॉंग पेंडींग डिमांड हे फायलीचे मजून जर आमी ओरिजीन पळयलें जाल्यार डेट ऑफ प्रपोजल 8/1/2013 आहा. पण 1 वर्स हांव आमदार जातकर हांवें हो प्रपोजल सुरवात केल्लो. आज आमी 2024 आहा म्हणजे 11 वर्सां जालीं तें काम जावपाक फायनली. सो अशेंच जाता तें. पूण नॉर्मली हें काम करपा खातीर एक फॉलोअप जाय पडटा आनी हो फॉलोअप आमी केल्लो आहा. सो 2013 जो एक प्रपोजल फुडें गेल्लो तो प्रपोजल आज हांगा आमचें स्वप्न साकार जाता. हें जातना आमी चिंतता तें अशें की तातूंत कॉम्पेरान सांगलें की जीम आसा आनी कितें आहा म्हणून. म्हाका म्हजो तरी विचार आसा की CCTV कॅमेराज सगळ्या कडेन आसूंक जाय आनी हे आसतकर एक म्हळ्यार रोड ट्रॅफीक डिसिप्लीन आनी सेक्युरिटी हें दोनूय जाता. सो एक फ्युचर रेडी फातोर्डा म्हणटा तें आमी आमच्या इलेसांवान लोकांक आमचे मॅनिफेस्टोन घाल्लें की फ्युचर रेडी आमी जातले म्हणून. फ्युचर रेडी जावप कशें? फ्युचर रेडी जावप ही टॅक्नॉलॉजी हाडूनच. थंय वशिलो चलोवंक जायना की बाबा आपूण एक 2 पेग मारून गाडी चलयतना धरलो जाल्यार आमदाराक फोन मारतलो आनी सुट्टलो म्हणून. थंय तें जावंक जायना. कॅमेराचेरूच तुका जेन्ना तूं क्रॉस करता ओ तूं फास्ट वता ओ तूं हेल्मेट घालना जाल्यार तुका ताळाव तसोच लागू जाता. खूब आमदार अशे आहा की ते म्हणटा आमकां ट्रॅफीक सेलूच नाका म्हणून आमच्या मतदारसंघात. हांवें मुखेलमंत्र्याक सांगिल्लें तें थंय नाका जाल्यार आमकां हांगा दिवचें म्हणून. आनी हे नवे बिल्डिंगेन ट्रॅफीक सेलूय जातलें. हे नवे बिल्डिंगेन एक कमांड सेंटर जातलें जंय ह्यो सगळ्यो CCTV ज्यो लायतले आनी हांव आतां फॉलोअप करीत रावतलो की CCTV आनी आमचे पूर्ण मतदारसंघान येवचे म्हणून. हे जेन्ना CCTVज येतले ताका एक कमांड सेंटर जाय पडटलें. ताका एक SOP जाय पडटली म्हणल्यार कोण तें मॉनिटर करतलो. काल म्हाका जेन्ना संतोष इनवायट करपाक आयलो ताणें म्हणलें ना हें कलेक्टर करतलो म्हणून. कलेक्टर हें करून फावना. हें एकूच पुलीस डिपार्टमेंटा कडेनूच आसूंक जाय. आनी हें सगळें जातकर नेक्स्ट म्हणटा तें म्हाका दिसता की आमी एक बरो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आमचो फातोर्डान इवॉल्व जावपाची गरज आहा. सगळे लोक सादे बाजारांत पसून वतना गाडयो घेवन वता
लास्टाक पार्किंग नासता, रस्ते आमी वायडन केल्यात पूण वायडन करून रस्त्याचेर पार्किंग जाता. हें जावंक जायना. हें सगळें जर वतलें जाल्यार एक खूब मेजर्स घेवचे पडटा. तातूंत एक मेजर हो आहा की पुलीस स्टेशन जावप, पुलीस एक्वीप जावप आनी पुलिसांक आमकां सवलत दिवप. फातोर्डा म्हणटा एक रुरल अर्बन कॉन्स्टिट्युएन्सी जंय शेती आसा आनी जी एक इवॉल्विंग सिटी कशी आहा. सो ही रुरल अर्बन कॉन्स्टिट्युएन्सी आज एक सिटी जाल्ली आहा. हांगा आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग आसा, आमकां सिवरेज अंडरग्रावंड ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्ली आसा. सो म्हाका दिसता एक नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन म्हणून आतां मुखेलमंत्री PWD मंत्री आसा आनी ही नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन कंप्लिशनाक पाविल्ली आहा. ही जेन्ना जातली म्हाका दिसता आमी पयलीच सिटी अशी गोंयांत आसतली जंय अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटी आनी अंडरग्रावंड सिवरेज आमचे कंप्लीट जातले. तातूंत एक पुलीस स्टेशन येता आनी पुलीस स्टेशन येवन आमी मॉनिटर करतात की सगळे लोक आतां कितें जाता मडगांव आनी फातोर्डा चिराग नायक आतां म्हाका दिशिल्लो ताणें म्हणलें हें ओल्ड दिल्ली आनी न्यू दिल्ली म्हणून तें कंपेरिजन केल्लें. म्हणटकीर लोक आतां बिल्डर जे आहात ते फातोर्डान बांदतात आनी मडगांवचे लोक पसून फातोर्डा रावपाक येवपाक लागतात. हे लोकांक सिक्युरिटी दिवंक जाय, हे लोकांक एक इज ऑफ लिव्हिंग दिवंक जाय आनी हे इज ऑफ लिव्हिंगा खातीर हे पुलीस स्टेशन म्हाका दिसता एक स्टेप आसतलो, पयलो स्टेप आसतलो. कॉन्ट्रॅक्टर आहा दिल्लीचो पुलीस स्टेशन बांदपी एस्टेक इंडिया प्रायवेट लिमिटेड म्हणून. प्रपोजल ओरिजिनली आमी संडे डायलॉग्स म्हणून केल्ले. हे दिसांनी हांव मुखेलमंत्र्याक कळपा खातीर सांगता संडे डायलॉगाचे मागीर ही आमचो असो एक व्यू आयलो की पुलीस स्टेशन केलां पूण हें पुलीस स्टेशन केन्नाय पडूंक शकता. सो इनिशिएट आमी करुया म्हणून हें लोकांचें एक सजेशन की पुलीस स्टेशन जावंक जाय न्हू म्हणून. आनी तें तशें जाल्लें आनी तें आतां फुडें पाविल्लें आहा. हें 3दा टेंडर जालां, 3दा कोण येवंक ना, टेंडराकूच येवंक ना. 3दा टेंडर जावन आतां वर्क ऑर्डर एक 12.5 कोटीची वर्क ऑर्डर दिल्ली आहा. पुलीस क्वॉर्टर्स हें तशेंच एक 7 कोटी 20 लाखाचें काम हेंय बी 3दा टेंडर जाल्लें आहा. आनी एक गोंयकार प्रिमियर बिल्डर म्हणटा पणजेचो ताका हें काम दिल्लें आसा. सो दोनूय कामां म्हाका दिसता बेगीन तर जालीं. आनी एकल्यान म्हाका कोणें सांगलें की केप्यां पुलीस स्टेशन, केपेंचो जेन्ना आमदार डेप्युटी CM आशिल्लो तेन्ना केप्यां पुलीस स्टेशन हातांत घेतिल्लें म्हणून तें बरें वयर पावलें आनी तें थंय थंड जालां म्हणून. तशें बी जायत तुजें म्हणून. सो हें हांगा आमी तशें जावंक दिवचें ना. आमी कॉन्ट्रॅक्टराक पूर्ण सपोर्ट दितले, आदार करतले आनी आमकां कांय च्या पाणी ताजे कडच्यान कांय नाका. एक बरें कन्स्ट्रक्शन, गूड क्वॉलिटी कन्स्ट्रक्शन ताणें दिवचें. हें जर दिलें जाल्यार सगळ्यांक बरें जातलें. आमचे फातोर्डा मतदारसंघात खड्डे, रस्त्यार खड्डे ना. हे कित्याक ना ते तुमी मागीर मुखेलमंत्र्याक सांगल्यार जाता. थोडेच मतदारसंघ आसतले जंय रस्त्यार खड्डे ना आनी सरकाराक जे 16,000 रुपया मोडचे पडटा एक खड्डो रिपेर करपाक, तो हांगा पडना. कित्याक आमी कोणा कडच्यान कांय एक्सपेक्ट करना, बरी क्वॉलिटी एक्सपेक्ट करतात आनी बरी क्वॉलिटी आमचे लोक आमकां हांगा दितात. सो हांव परतेन आनी एकदां मुखेलमंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताणें जें कितें हें आमकां सँक्शन बिंक्शन दिलां हें सँक्शन दिवप आनी हांव एक वोकल सरकाराचो क्रिटीक आसतना दिवप म्हणल्यार एक भशेन सबका साथ सबका विकास हें फुडलें हांव कांय उलोवंक सोदना, तें तो सांगतलो. पूण ताका म्हाका दिसता व्हडलें मनान आमी देव बरें करूं म्हणपाक जाय. कित्याक हें सगळें गोंय बरें डिवेलपमेंट जावंक जाय, गोंयांत सगळ्यांक बरें शासन दिवंक जाय आनी इज ऑफ लिव्हिंग दिवंक जाय. हें दिवपा खातीर तोय ताणें फातोर्डा खातीर आदार केला म्हणून ताका देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आज 14 ऑगस्ट विभाजन विभीषिका दिवस म्हणजे द पार्टिशन डे. आमच्या देशाची फाळणी इंडिया आणि पाकिस्तान ह्या 2 देशांनी जाली आनी कालांतरान ती 1971 3 देशांनी जाली. बांगलादेश जालो आनी आज पुराय भारत देशाक आनी जगारूय खबर आहा की जे पाकिस्तान आनी बांगलादेश जाले ताची स्थिती कितें आसा आनी खंयच्या वाटेक वचूंक लागल्या हे सगळे देश म्हणजे जग पळयता. आमी पळयता की तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या देशांत गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. म्हणजे टायम टू टायम गव्हर्मेंटात घेतलेल्या डिसिजीव स्टेप्स हाज्या खातीर आज देशाचें फावंडेशन स्ट्रॉंग आसा आनी स्ट्रॉंग डेमोक्रेसी आमी फॉलो करता. म्हणजे हे सगळें सांगता आसतना इंडिया इज अ मदर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणून वळखली वता. त्या खातीर प्रत्येकाक उलोवपाचें स्वातंत्र्य आसा. आमदाराकूच न्ही लोकांकूय बी. आमदार क्रिटीक करता ते खंय, लोकूय म्हाजेर क्रिटीक करता, म्हाका ताजी चिंता ना.
आय एम वर्किंग फॉर द स्टेट आनी म्हाज्या खातीर जशें नेशन फर्स्ट स्टेट फर्स्ट त्या खातीर कोण उलयलो म्हणून कोणाचो प्रोजेक्ट बीन उरता अशें म्हाज्या सरकारान जायना आनी म्हणून तर पयलीं ताळयो तेणी मारल्यो ताका सगळ्यांत पयलीं खबर आहा पूण खंयसर कांय उरना म्हणून कारण विजया पेक्षा तो चड फॉलोअप करता ती गजाल खरी एनी हांव विजयाकूय कॉंग्रेच्युलेट करता आमचो कन्सर्न PI DYSP हांचेंय खूब खूब अभिनंदन करता की तांकां वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हाका दिसता जे प्रेजेंट पुलीस स्टेशन आसा पळय न्ही तेज्या पेक्षा एक स्टेप एडवान्स पुलीस स्टेशन्स हे पुलीस स्टेशन जातले म्हणजे तशें पुलीस स्टेशन आत्ताच्या घडीक आनी खंयचेंच ना म्हणजे एकंदर जर फाल्यां सकाळी हांगासर येवन बाकीच्यांक पळोवचें पडटलें दीस वील बी द मॉडल म्हणजे हाज्या फुडलीं पुलीस स्टेशनां बांदता आसतना अशें बांद हें सांगपा सारकेलें हें पुलीस स्टेशन आसतलें आनी पुलीस स्टेशनाच्या बरोबर पुलीस क्वॉर्टर्स आसप हें कित्याक गरजेचें कारण दे आर वर्किंग फॉर द 24/7 कंटिन्युअसली केन्नाय ड्युटीर वयचो पडटा कितें म्हणून तांकां लागींच थंय आशिल्ल्या पुलीस स्टेशनान क्वॉर्टर्स आसचे पडटा तांकां ट्रॅव्हल करचें पडचें न्ही म्हणून आमी पुलीस क्वॉर्टर्सूय बी बांदपाक घेतला आनी तांकां बऱ्यांतली बरी सोय हांगासर दिवची हाज्या खातीर हो ऑलमोस्ट आय थिंक 22 crores of rupees ऑन पुलीस स्टेशन आनी क्वॉर्टर्स हाजेर मेळून आमी मोडटा आनी एक बऱ्यांतलें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां आमी दिता बरेचशे फावटी उलयता आसतना हांव हें मुद्दामून सांगना म्हणजे विजय आयजूय उलयला 30,000 कोटी रुपया सरकाराचेर रीण आहा म्हणून 30,000 कोटीची चिंता म्हाका आसली जाल्यार हांव बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय आसा पळय न्ही हितूर इन्वेस्ट करचो नासलो आय एम वेरी मच कॉन्फिडंट 30,000 कोटी कशा पद्दतीन फुडल्या 3 वर्सांक हांव ताच्या फुडें सांगना हांव म्हाज्या टेन्युअरूच सांगता की आय हॅव द प्लॅन टू रिपे द लोन टू रिपे द इंट्रस्ट आनी टू इन्वेस्ट इन द इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे हांव फक्त एक पुलीस स्टेशन आनी हेजेर न उलयता आय एम थिंकींग फॉर द गोंयांत 12 तालुके आसा हांवें 8 दिसां पयलीं प्लॅनिंग केलें म्हणून सांगता तुका हांव 12 तालुक्या पैकी जवळपास तशें पळोवंक वचत जाल्यार 3 तालुक्यांनी बेजीक आनी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा म्हणजे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर एक तिसवाडी दुसरो तसो सालसेत नवीन कलेक्टर आनी तिसरो धारबांदोडा तो नवीन तालुका जाला आनी बाकीच्या खंयच्याय तालुक्यांनी वचत जाल्यार मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर हे जे बसता तांकां जाय तसो बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना आमचो मावीन आर्किटेक्चर हांगा आहा धारबांदोड्याची बिल्डींग तेणीच डिझायन केल्या इट इज वन ऑफ द गूड इन्फ्रास्ट्रक्चर बट म्हज्या एका वर्साच्या टेन्युअरान आमी प्लॅन केला की उरलेल्या म्हणजे जवळपास 8 तालुक्यांनी त्याच पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळ्या जाण हांगा हो कोणा खातीर हो तांकां बसपाक न्ही म्हणजे फक्त डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हो बेजीक लोक जे ऑफिसान येता तांकां बरी सोय मेळपाक जाय डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार जेन्ना बऱ्या ऑफिसान बसतले तेन्ना ते लोकांक बरी सर्वीस दिवपाक शकतले ते आमचो प्लॅन आसा येता त्या एका वर्साच्या भितर ह्या सगळ्या तालुक्यांतली सगळी एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसीस हांचें काम जें आसा पळय न्ही हें आमी हातान घेता हें आमी सुरू करता म्हणून हांवें सांगलें हें फ्युचर प्लॅनिंग हें सरकारान ऑलरेडी एका वर्सा खातीर केलां त्या ती कर्ज असलें म्हणून तेजी चिंता ना गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस आनी बेजिकली गव्हर्मेंट लोन जरी काडटा आसत जाल्यार इट इज अ इन्वेस्टमेंट इन द इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी पळयता की वी आर वर्किंग फॉर द पब्लीक सेफ्टी इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी कम्युनिटी वेलनेस ह्या 3 गजाली खातीर आमी लोकांची सेफ्टी दिवपाक जाय म्हणून अशा पद्दतीचो पुलीस स्टेशन खूब बरें इक्विप्ड करता आमी बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चरान इन्वेस्ट करता की आमची सगळी ऑफिसीस म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार कलेक्टर्स ही सगळी ऑफिसीस इन्क्लुडींग द हॉस्पिटल्स हांगासर इन्वेस्ट करून लोकांक बऱ्यांतली बरी सोय दिवची आनी तिसरें जें म्हटलां आमी कम्युनिटी वेलनेस हांवें म्हटलां की कम्युनिटी वेलनेस सांगता आसतना लोकांक सगळ्यो बेजीक स्किम्स मेळटा त्योय स्किम्स ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो टायम टू टायम मेळच्यो ताज्याय खातीर म्हणजे खंयचीच ती गृह आधार आसूं न्ही ह्या आमचे DSSY आसूं न्ही DDSSY आसूं न्ही म्हणजे जी आमी दीन दयाल स्वास्थ्य सेवा योजना 5 लाखाचो 4.5 लाखाचो इन्शुरन्स दिता ती आसतली टायमार सगळ्यांक मेळची हाज्या खातीर आमचें सरकार काम करता म्हणून एक वेवस्थीत प्लॅन करता आसतना म्हाका सांगपाक खोस भोगता ह्या वर्साचो हो 4थो म्हयनो आमी आजून लोन घेवंक ना पयलीं सरकारान लोन काडलें काय 100 कोटी रुपया लोन घेतला म्हणून व्हडली बातमी तेजी पेपरवालेच करतात म्हणजे 100 कोटी लोन सरकाराक 100 कोटी लोन म्हणजे काय न्ही खरें सांगप म्हणजे कारण आमी बेजीक
आत्ताच्या घडीक ह्या वर्साक 4,200 कोटी रुपया लोन घेऊ शकता. अजून एकूय घेवंक ना. म्हणजे फाटले फावटी 3,200 कोटी घेवंक शकताले, आमी 2,500च्या मदीं निभावला. दीस इज अंडर म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान ज्यो गायडलायन घालून दिल्ल्यो असतात ताच्याच तितकेच लोन घेवपाक मेळटा. आनी बेजीक लोन घेतलेले आमी अशा पद्दतीच्या इन्फ्रास्ट्रक्चरात जे आहा पळय न्हू हे पयशे सातत्यात घालीत आसता. का म्हाजो सांगपाचो उद्देश इतकोच आसा की फायनान्शियल कंडिशन सरकाराची स्ट्रॉंग आसा आनी आमकां बेजीक अशा पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चरान आनी मुळात एज अ मुख्यमंत्री म्हाका तरी कारण लोकां खातीर लागपी गजाली आनी विशेष करून लोकां पब्लिकाक आसतल्यो युथाक आसतल्यो. म्हणजे हांव मुद्दामून याद जाल्या म्हणून तुमकां सांगता की आमी न्यू आर्किटेक्ट कॉलेज, न्यू फार्मासी कॉलेज, ह्या पद्दत न्यू होम सायन्स कॉलेज हे इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे गोंयांत गेली 30-40 वर्सां खरें इन्फ्रास्ट्रक्चर जावपाक जाय आसलें. ओल्ड फार्मासी कॉलेज ओल्ड हातूंतल्यान चलता ती रिनोवेट करून नवीन हितून आमी करपाक घेतला. युनिवर्सिटीच्या कॅम्पसान 2 लाख जागा स्क्वेअर मिटर तोय प्रोजेक्टूच पळयता की प्लॅन करून तांकां थंय शिफ्ट करपाचो. म्हणजे इतक्या पद्दतीचें प्लॅनिंग इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत सरकाराचें चल्लां. आनी हे सगळें चलता आसतना ह्युमन रिसोर्सूय बी त्याच पद्दतीन अपग्रेड करपा खातीर म्हाका सांगपाक खूब खोस दिसता की आमी ITI सगळ्यो विजयाची ITI आमी हे करपाक घेतल्या, न्यू कन्स्ट्रक्शन करपाक घेतल्या. आसा थंयसरली म्हाका दिसता तेणीय तांकां फेसिलिटेट करचें. आमी नवीन PWDच्या जागेक पळोवपा लागले. हांवें ताका डायरेक्टर ऑफ स्कील डेव्हलपमेंटाक सांगलां तुकाय पळय वीच कॅटर्स द सरावंडींग ऑल स्टुडंट्स ती ITI सुद्दां नवीन बांदता. इवन दो तुजी बोर्डा कॉलेज स्कूल आनी कॉलेज तेंय दिलो म्हणजे तेजो अपग्रेड वयले 2 फ्लोर काडपा खातीर घेतल्या. शेवटी हांव कित्याक सांगता इट इज नॉट ओनली ते विजया खातीर न्ही. आमी कोणूय म्हणटले अरे CM विजयाक कितें इम्प्रेस करपाक इतकें करता काय म्हणून. इट इज नॉट फॉर विजय. हांव सरळ सांगता इट इज फॉर द स्टुडंट्स इन दीस कम्युनिटी. म्हणजे ह्या परिसरांतले जे सगळे स्टुडंट्स हांगासर येता तांच्या खातीर बेजीक फेसिलिटी आसता. खंयच्याय ती आमदारा खातीर एकट्या खातीर नासता. ऑफकोर्स आमदारान फॉलोअप करून बेगीन करून घेतली किंवा ताच्या फाटल्यान लागलो आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन असल्या कारणान ताजो इतर लोकांकूय फायदो जाता आसत. फॉलोअप करप हें आमदाराचें काम आसा. तो करता म्हणजे तें एक बरी गजाल की तो कंटिन्युअसली फाटीक लागून तें काम म्हणजे फॉलोअप करपाचें काम तो करता. ताच्या खातीर एकदां प्रोजेक्ट खंयचोय स्पिडीन जाता मातसो खूब फास्ट वता. हांव म्हणजे PWD इंजिनियर्स आनी बाकी कन्सल्टंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर्स हांकांय हांव प्रोजेक्ट टार्गेट पिरियडांत कंप्लीट करचो हें तांकां सांगता. तसो 2 वर्सांनी प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय. आज जरी आमी 24 आसले जाल्यार डिसेंबर 2026च्या पयलीं ह्या प्रोजेक्टाचें इनॉग्रेशन म्हणजे थोडो जरी हेवटेन तेवटेन जरी गेलो आसत जाल्यार फुडल्या 27च्या इलेक्शनाक वयच्या पयलीं ह्या प्रोजेक्टाचे दोनूय प्रोजेक्टांचें इनॉग्रेशन जातलें हेजी हांव खात्री दिता. आनी दोनूय प्रोजेक्ट हे आमी हँडओवर करतले. अशाच पद्दतीन ज्या प्रोजेक्टाक आमी टायम बाउंड कंप्लीट करपा खातीर सातत्यात तेजी आमी सुरवात केल्या. त्या खातीर आयच्या ह्या दिसा म्हणजे स्वातंत्र्याच्या पूर्व संदेक आयच्या ह्या दोनूय प्रोजेक्टा खातीर म्हाका दिसता फातोर्डा आनी परिसरांतल्या लोकां खातीर विशेष करून आमच्या पुलिसां खातीर हे फावंडेशन स्टोन म्हणजे क्वॉर्टर्स व त्यांच्या खातीर डेडिकेटिवली तांच्या खातीर म्हाका खूब खोस भोगता. कारण दे आर कंटिन्युअसली म्हणजे फिल्डाचेर आसता, कंटिन्युअसली कामात आसता. तांकां बऱ्यो सुविधा दिवप ह्यो सातत्यान म्हणजे सरकाराचें ध्येय आनी धोरण आसा. आमचे स्पेशली द पुलीस हे सदोदीत सिनियर सिटीजन फ्रेंडली, वुमन फ्रेंडली ह्या पद्दतीन काम करता. म्हणजे लोकांक पुलिसाचेर टिका करप सोपी आसता. लोक रोखडोच पुलिसाचेर उलयता बट पुलीस बरें काम करता ते एप्रिशिएट करपी खूब कमी लोक आसात. तुमी जर मुद्दम पळयशात सिंगल सिनियर सिटीजन जो रावता ताका जर डायरेक्ट आधार कोण आसत जाल्यार ताका आमचो पुलीस आसा. तांचे कडेन तेंचे रिकॉर्ड्स आसात. त्या सिंगल सिनियर सिटीजन आसात ताच्या कडेन तेजो नंबरूय आसा. ते कितें लागले सुद्दां आसत जाल्यार डायरेक्ट आमच्या पुलीस स्टेशनाचेर कंसर्न फोन मारता आनी तांकां कंटिन्युअसली मदत म्हणजे वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशना वयल्यान इवन दो तांकां मेडिसीन व्हरोन दिल्या पासूनची मदत सुद्दां आमचे पुलीस करतात. हें म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता. कारण इतक्या बऱ्या पद्दतीची हेल्प नेचर हे आमच्या पुलिसांचो आसा. खंय तरी 100 एकटो पाड आसतलो म्हणजे टोटल एकट्यान केल्ली चूक ही तुमी आमच्या कंप्लीट डिपार्टमेंटाचेर घालूं नाका. वो कंप्लिटली ह्या समाजात अशा पद्दतीचे कोण ना कोण तरी एकटो मेळटलोच तो पाड आसतलो म्हणजे पूर्ण डिपार्टमेंट
हे बदनाम जावपाक जायना म्हणून हांव सांगता. कारण बरें काम करता तेन्ना तें बरें करा, बरें करता हें म्हणचें. आतां तें हांव विजयाकूय वयता आसतना सांगता, सरकारान बरी जी कामां करता ती बरी करता हेंय बी तेणी सांगचें केन्ना आपल्या संडे डायलॉग्सान. फक्त सरकाराचेर फार मारपाचेंच काम करपाचें न्ही, मुख्यमंत्री बरें काम करता तेंय सांगचें. इतकेंच सांगता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.